म्हापसा एक डकैती जाली, एक चोरी जाली. जी गजाल आमी गेली 8 वर्सां लोकांक आड्डोन सांगताले ते सगळे गजाली सत्य जावपाक लागले, सारखे जावपाक लागला. आमी तेन्नाच सांगलेले की हे जे मायग्रंट येतात गोंयांत ते गोंयचो कल्चरल जिनोसायड करतात, गोंयांत क्रायम्स करतात, गोंयांत घरांत घुसून मारतले. आयज तीच गजाल जाली. घरांत घुसून गोंयकारांक बांदून घालून चोरी केली. आणि एका जिम्मेदार आसा फक्त ही मायग्रंटांची वोट बँक, हो बीजेपीचो सरकार, हो होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जेंचे मोग हो मायग्रंटांचो जाल्लो आसा, जेंचो मोग हे मायग्रंटांच्या वोट बँकाचो जाल्लो आसा. तेंचे झोपडपट्टी रेग्युलरायज करप, तेंचे बस्ती रेग्युलरायज करप आनी तेंकां माझे घर म्हणून नाव दिवप. आयज थंयसरूच गणेशपुरी जर पळयत तुमी जाल्यार फुकट नगरी आसा. आयज ती फुकट नगरी रेग्युलरायज जाल्ली आसा. आयज तेंकां नेट येयल्लो आसा. जर सरकार आमच्या वांगडा आसा, सरकाराचो सीएम आमच्या वांगडा आसा आनी जर आमी आमची घरां रेग्युलरायज इलिगल घरां रेग्युलरायज जाता जाल्यार चोरयो करपाक व्हडलें कितें आहा? हेंच चिंतून आयज हें सगळें जायत आसा. हेचेर खंय तरी कंट्रोल जावपाक जाय. कंट्रोल केन्ना येतलो? जेन्ना गोंयकार चिंतून वोट करतलो. तो श्रीमंत जावं नाल्यार गरीब जावं. आयज गरीब इफेक्ट जालात ते जाल्यार श्रीमंतांच्याय घरा अशें जर चोरयो लावपाक जाल्यार ताचो इफेक्ट श्रीमंतांचेरूय पडटा. सो सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. पयसो आसलो नासलो म्हणून फरक पडना, पूण हो वोट बँक गरीब जावं श्रीमंत जावं प्रत्येक गोंयकाराक इफेक्ट करतलो. हेची काळजी घ्या. हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक सोपोवपाक येयला. हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक सोपयतलो आनी हे मायग्रंट येता ते गोंयकारांक अशेंच लुट्टले, गोंयकारांक मारतले, बडयतले, रेप करतले, मर्डर करतले आनी गोंयांत आपले राज्य करतले. देव बरें करूं.